आदले आपाचे वांगडी एल्विस गोम्स हांणी काँग्रेस पक्षांत प्रवेश केलो. विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत हांणी तांकां पक्षांत येवकार दिलो. एल्विस गोम्सान सरकारी अधिकारी तशेंच राजकारणी म्हूण वावर केला. तांचो अणभव आमकां फायद्याक पडटलो आनी काँग्रेस आनीकय बळकट आनी घटमूट जातलो म्हूण ह्या वेळार विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत उलयले. काँग्रेस मुक्त भारत करपाचो आरएसएसाचो अजेंडा आसा आनी भाजपा वांगडा आम आदमी पक्ष तातूंत वांटेकार म्हूण ह्या वेळार अध्यक्ष गिरीश चोडणकार उलयले. आज एलविसान एक मेजर डिसिजन घेतलें आनी तें म्हणजे काँग्रेस पक्षांत भितर सरपाचें. ताका एक्सपिरियन्स बरें आसा, गोवर्मेंटाचो ऑफिसर म्हण ताणें वेगळ्यावेगळ्या डिपार्टमेंटांनी काम केल्लें आसा, ताजे एक्सपिरियन्सूय आसा आनी ताजो फायदो काँग्रेस पक्षाक जातलो. त्या भायर पॉलिटिकल लेवलाचेर ताणें गोंयच्या वेगळ्यावेगळ्या वाठारांत काम केल्लें आसा आनी म्हाका खात्री आसा की ताजो बेनिफीट हो काँग्रेस पक्षाक जातलो, आमकां सगळ्यांक जातलो आनी काँग्रेस पक्ष आनी बरो वावर करपाक शकतलो आनी घट जातलो अशी हांव आस्त बाळगिता. ताका म्हजे शुभेच्छा दिता आनी ताचे परत एकदां काँग्रेस पक्षांत स्वागत करता. आम आदमी पार्टीची थिंक टँक त्यांच्यो स्ट्रॅटेजीज काँग्रेसीक काबार करपाक, जो आमी सदांच म्हणटाले की आरएसएसाचो जो एजेंडा आसा काँग्रेस मुक्त भारत, त्या आरएसएसान बीजेपी बरोबर आनी एक विंग आम आदमी पार्टीची करून वेगळे तरेची काँग्रेसची मतां फडप आनी तातूंतल्यान काँग्रेस मुक्त भारत करपाचो जो उद्देश आनी तेंचे हिडन एजेंडा जेणे अनुभवला. ह्या काँग्रेसीन गोंयच्या खातीर खूब काय केल्लें आसा, खुबशें दिल्लें आसा. स्टेटहूड जर एकूच इशू घेतलो जाल्यार आज आमी स्टेट जाल्ले आसा. आतां ती स्टेट गेल्ले 10 वर्सां कशी चलता तें दुख्ख जाता. म्हणून म्हाका गोवा फस्ट आनी हे गोवा फस्ट जर म्हणटलो जाल्यार खंयच्या तरी एक पक्षान वचून कितें तरी करपाक जाय अशें जेन्ना आमकां दिसलें, म्हाका एकट्याकूच न्हू, तेन्ना आमी ह्या काँग्रेस पक्षान वचपाचें अशें फायनल डिसिजन घेतलें. आनी तें घेता आसतना चडशे हे जे फुडारी आसा ते आमकां सतत सांगताले आनी चड करून आज उल्लेख करपाक जाय म्हाका यूथ काँग्रेस आनी महिला काँग्रेस हाणें म्हजी फाट सोडूंक ना. म्हणून हांव तांकांय बी देव बरें करूं म्हणटा. वयल्या पांवड्यार सुद्दां जे फुडारी म्हाका मेळ्ळे रायट फ्रॉम टॉप तांकां सगळ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. हो जो प्रोसेस आसा काँग्रेस पार्टींतल्यान म्हाका दिसता कांय स्टेटमेंट जे भायर सरले की आमी डिफेक्टरांक परत घेवचे ना, इवन डायरेक्ट इनडायरेक्ट हांवें ताका 100 फावटी विचारलां हांव भितर सरचे पयलीं तुमच्या मनांत कितें आसा काय म्हणून. आज पर्यंत जे स्टँड आसा की डिफेक्टरांक आमी घेवचे ना, म्हणून हो एक क्लेन्सींग प्रोसेस जातलो. आनी बरे लोक जे गोंयचे फुडार सोदता, गोंयाक बरो फुडार सोदता, आपल्या भुरग्यांक फुडार सोदता, ते विचार करून आज काँग्रेस पक्षा कडेन येतले अशी आशा दवरून हे आमचे जे बरोबर आसा उपरांत ते डिसिजन घेतले. हांवें एक पावल मारून पयलो थाव काडला आनी म्हाका दिसता की हे हो काँग्रेस पक्ष वन ऑफ द ओल्डस्ट, वन अमंग द ओल्डस्ट इन द वर्ल्ड म्हणल्यार आतां असो जो पक्ष आसा, जाची हिस्ट्री आसा, रीच हिस्ट्री आसा, जाची हे आपली आयडियोलॉजी आसा, सर्वांत मेन म्हणटा ती आयडियोलॉजी कॉन्स्टिट्युशन ऑफ इंडिया सेक्युलरिजम हेजेर जे दल्लेले आसा ह्या पक्षान अजून इंटॅक्ट आसा. मनीस आयले घात करून गेले बरें आले, ही जी आयडियोलॉजी इंटॅक्ट आसा ह्या कारणाक लागून हांवें आज ह्या काँग्रेस पक्षान येवपाचें थारायलें. ब्युरो रिपोर्ट प्रायम.